सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोमिया. मार्कासो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 आणि वळ 2-10 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल chapter 9 verses 2 to 10. जेजूचे रुपांतर. सो दिसा उपरांत जेजू पेद्रोक, जाकोबाक आनी जुआंक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेक आपोवन व्हरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताच्या आंग वस्त्र इतलें जळजळीत धवें जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय धोणकाराक तशें करूंक असाध्य. कित्याक तितलें धवें तें. आनी मोइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तोळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगा आसलेलें बरें. आमी 3 तंबू बांदया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. कितें म्हणचें म्हणून ताकाच कळोंक ना. तितले ते भियान गाबरलेले. तितल्यार एका कुपान तांचे दंपान घालें आनी कुपान तावन एक ताळो आयकलो. ओ म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. उपरांत तांणी सट्ट करून भोंवतणी पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणीय ताच्या सांगाता तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवून येतना तांणी पळयल्लें तें मनशापद मेल्ल्यांतलो जिवान जायसर कोणाक कळयनाये म्हणून जेजून तांकां ताकीद दिली. तांणी उतरां घट्ट मोतींत वेली. पूण मेल्ल्यांतलो जिवंत जावचें म्हळ्यार कितें अर्थ म्हणून ते एकामेकाक तर्क करतले. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. ओ म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. जेजूक आयकोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, एक फावट एकलो बापूय आपल्या ल्हानशा दुवेक घेवन दुवेक कितें जाय तें काण घेवंक म्हणून ताका दुकानाक आपोवन व्हरता. आनी जेन्ना बापूय आपल्या ल्हान दुवेक ह्या कांगणाच्या ह्या ज्युवेलरी शॉपाक आपोवन व्हरता, तेदोळ ताचें ल्हान धूव थंय पळयता एक नेकलेस. त्या लायटाक, त्या दिव्याच्या परसळाक सोबीत एक नेकलेस. आनी ताचें मोल कितलें गी म्हणून विचारता. ताका दुकानदार म्हणालो, हें आर्टिफिशियल, हाका कांय चड मोल ना, खाली 10,000 मात्र म्हणालो. जाल्यार ह्या भुरग्याक जायचे. आपल्या बापाय सांगता, म्हाका जाय तें म्हणून वत्ताय करतना बापाय तें काण घेवन ताका दिता. आनी तें नेकलेस मेळिल्ल्या उपरांत ह्या भुरग्याक कितें संतोश. घरा येयल्यार तें नेकलेस तेदाळ पळोवचें उक्तें करन. मात्र न्ही, तें नेकलेस पळोवन संतोश भोगचो. हें पळयल्या बापायन ताका म्हळें, पुता तें नेकलेस म्हाका दी. हांव दिना डाडा म्हणाल. ते तूं म्हजो मोकरी नाय गे. मोग करता पूण म्हाका नेकलेस जाय म्हणाल. तशें हर एक दीस बापाय ताजे कडेन विचारतना, पुता तें नेकलेस म्हाका दी म्हणटना, हांव दिना डाडा, तें म्हाका जाय. आनी सबार पटी सारल्या उपरांत तरी हांव तुका नाका गी, तुका नेकलेस मात जाय गी. मागीर निमाणें बापायचें आयकून ह्या वत्तायक ताणें कितें केलें, तें नेकलेस ताणें बापायक दिलें ना खुशेन. आनी बापायन कितें केलें, आपल्या दुवेक आरोवन धरलें आनी ताच्या बोल्सांतले आनी एक नेकलेस काडून दुवेक दिलें. असली नेकलेस, 10,000 रुपयांचे न्ही, 10 लाखांचे मोलाचे. कितें समजता तुका आनी म्हाका आमकां? कितें समजता तुका आनी म्हाका आमकां? आमी आज घट्ट धन रावल्या भाव भयणीनो. आज आमी घट्ट धन रावल्या. आमकांच आमी घट्ट धन रावल्या. आमच्या भुरग्यांक आमी घट्ट धन रावल्या. आमचे घरदार, भुंयबाट, आस्त बदीक सगळ्यांक घट्ट धन रावल्या. मात आमचें नांव, आमची पदवी, आमचे शेकाप, आमचे जानवाय सगळें आमी घट्ट धन रावल्या. आमकां दिवंक नाका. पण आज दिल्यार कितें जाता म्हणलें तुका समजतलें. आयच्या पयल्या वचपांत आब्रामाक
इजाक कितल्या वर्सां उपरांत जल्मालो? 75 वर्सांच्या प्रायर ताका देवान बसयल्लें आनी 100 वर्सांच्या प्रायर ताका इजाक जल्मालो वय मू ताका आनी साराक. आनी ह्या अब्राहमांत देव कितें विचारता एक घडी आयकुया. आयच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 22 वळी 1 आनी 2 आनी उपरांत 9 तावन 18 पर्यंत. अब्राहमाचो यज्ञ. वयर कितें पळयलां? यज्ञ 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 म्हळ्यार कितें? बलिदान, सॅक्रिफायस, त्याग. पळया सारके मतींद्वारा अब्राहमाचो यज्ञ म्हणजे बलिदान म्हणजे सॅक्रिफायस म्हणजे त्याग. आनी कसलो त्याग पळया. अब्राहमाच्या जाग्यार तूं आनी हांव आमी आसल्यार हो त्याग करूंक साध्य गे म्हणलें सवाल आमकां असं विचारया. वास. ह्या गडिता उपरांत देवान अब्राहमाची परीक्षा केली. परीक्षा केली. देव परीक्षा करता. देवाने पटी दिले म्हणून तुवें पटली बांदून येल्यार पावाना भाव भयणीनो. तुका भलायकी फाटीं दिल्या त्या भलायकीची परीक्षा करता. तुका केसींत जीक दिल्या परतून तुका परीक्षा करता. तुका जिवनांत कितें मेळोंक ना, काम दिलें तें काम मेळ्ळ्या उपरांत तुजी परीक्षा करता. ह्या परीक्षेंत आमी पास जाता म्हणलें सवाल. देवान तुका बरी भलायकी दिल्या उपरांत त्या भलायकेंत तुवें कितलें देवाक मानवचें येमेसवचें महिमा हाडचें केलां म्हणलें सवाल. तुका घरदार दिल्ल्या उपरांत त्या घरांत तुज्या भुरग्यां बाळांक सांगाता घेवन कुटुंबादारांक सांगाता घेवन कितलीं देवाक तुवें महिमा हाडल्यांत म्हणलें सवाल. तुका दिल्लो तो जागो या तुका दिल्लें तें बिझनेस त्या बिझनेसा मुखांतर देवाक मानवच्या रितीन कशें तुवें तुकास ती देणी उर्जीत केलां म्हणलें सवाल. देखीन देव परीक्षा करता. म्हाका दिल्ल्या देण्याची देव परीक्षा करता. म्हाका दिल्ल्या वेळाची देव परीक्षा करता. म्हाका दिल्ल्या जाणवायची देव परीक्षा करता. म्हाका दिल्ल्या सोबायाची देव परीक्षा करता. म्हाका दिल्ल्या कितें म्हणटात बोळाची सक्तेची देव परीक्षा करता. देखून आज मतीन दवरया आमी ह्या परीक्षेंत हांव आनी तूं आमी पास जाता वंगी जाल्या वंगी या जावं कशी व्हरता वंगी म्हणून. आनी कसली परीक्षा केली अब्राहमाची? ताणें ताका उलो केलो. उलो केलो. अब्राहमान जाप दिली. आबळे हांव हांगा आसा. वळ्यानिंगी देव आपयता ताका आनी म्हणटा हांव हांगा आसा. पयलें तो देवाच्या उल्याक पाळो दिता उलो करतना. सुकोवन काण घेना. कांय ना बरी सुकोवन काण घेना. कांयनान कितें कांय ना की देवान उलो केलो. मागीर फाटीं येता सर उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 4 आनी 9 उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 4 आनी 9 कितें म्हणटा? कांय ना की देवान उलो केलो पण ताणें सुखारी मारली. ऐका तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक विचारलें तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जाप दिली हांव नेना. हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? पळया न्ही कशी सुखारी मारता पळया. तो नेनांगी न्ही जाय की तो नेनांगी तो जाना. ताणें कितें केलां म्हणलें तो जाल्यार कशें सुकोवन काणी येता पळया. पूण देवा म्हाका सुकोवन काणी येवंक जायना. देव कितें म्हणालो ताका? सर्वेस्परान म्हळें कितें केलें तुवें? आयक बोईत हांव तुज्या भावाचें रगत म्हाका बोब मारता. तूं म्हणटा हांव नेना म्हज्या भावाचो राखवली गी म्हणटाय. भाव भयणीनो हर एक एकल्याची परीक्षा जाता. आनी परीक्षा जाताना देव सवाल करता. देव उलो करता. देव उलो मारतना असो उलो मारता. अब्राहमाक कितें म्हळें? अब्राहम आनी ताणें म्हळें हांव हांगा आसा. देवान म्हळें गे तुज्या पुताक तूं मोग करताय त्या तुज्या एकल्याच पुताक इजाकाक. ऐका गे तुज्या पुताक तूं मोग करताय त्या तुज्या एकल्याच पुताक इजाकाक. गे तुज्या पुताक एकल्याच पुताक तूं मोग करताय त्या पुताक. आतां आमी कितलो असो कोणाचो कसो मोग करता? खंयच्या संगतीचो वस्तूचो आमी मोग करता. खंयच्याक आमी धन रावल्या. वो सॅक्रिफायस वो त्याग करूंक हांव आनी तूं आमी तयार आसा गे म्हणलें सवाल. देखून हांगा पळय अब्राहमाक तुज्या एकल्याच पुताक
तू मोग करताय त्या तुझ्या पुताक घे आणि वोस मोरिया गावाक. आणि हांव दाखयता त्या गावाक वस. मोरिया म्हणल्या गावाक वस. थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार दोंगरार म्हाका ताचो यज्ञ भेटे. वळ्या निंगी कसलो देव निंगी. आमी जाल्यार म्हणटा काम दिलें काम काडलें निंगी. जॉबान म्हणूंक न्हय. जॉबाच्या बुकांत 1 आनी ओळ 21 कितें म्हणटा जॉब. तो पुरपुरता गे जेन्ना देवान ताका दिलें जॉब देव बिरंतीचो जॉब देवाचेर पत्नीन विश्वास दवरलो. जॉब कितें म्हणटा जॉबाच्या बुकांत 1:21 जॉब चॅप्टर 1:21. आनी ताणें म्हळें विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो. विणगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. शिका जॉब आतां न्हू. नाही म्हण देवान दिल्लें देवान व्हेलें. म्हजें म्हणलें तर खाली जालें. मातयेक जाल्लें मातयेंत उरलें. हांगा कितें उरलें. देवान दिल्लें देवान व्हेलें. म्हजें म्हणलें तर खाली जालें. मातयेक जालें मातयेक गेलें. हांगा कितें उरलें हांगा कितें उरलें. पूण ताका खंयचें उराना पळय मातयेंत माती जावन येता पळय ताका समेंदन रावता. पूण जॉब कितें म्हणटा देवान दिलें देवान व्हेलें आनी देवाचें नांव म्हणटा आमी आमचें काम गेल्यार. म्हणटा आमची भलायकी गेल्यार. म्हणटा आमकां कोणी सोडून गेल्यार. आमी ते म्हणटा तर आनी आमचो विश्वास आमचो भावार्थ आमचे पातयेनी देवाचेर आसा तर गेल्ल्यांक वसोंक चड त्या जाग्यार तुका एका जाग्यार कितल्या जाणांक तो तयार करता पळय. हांवें सांगलें तुमकां ह्या ल्हानशे एका गणितांत तें भुरगें तें आर्टिफिशियल नेकलेस कान घेवन म्हाका जाय म्हाका जाय म्हाका जाय म्हण धन रावल्या वेळार ताका आसलें कितें मेळिल्लें कितें आर्टिफिशियल. पूण जेन्ना ताणें तें दिलें कितें मेळ्ळें ताका. आज भाव म्हयनो देव तुका आनी म्हाका आमकां हें दिवंक कशी व्हरता. आज देव तुका ह्या मापान दिवंक कशी व्हरता. हर एकल्याक हांगा आसल्याक. पूण तुजो म्हजो आमचो त्याग कितलो सॅक्रिफायस कितलो म्हण पळोवन मागीर दिवंक कशी व्हरता. आपण म्हणून न्ही म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायार्थ तुवें तो बसयल्लो म्हाका तुवें तो दिल्लो म्हाका आतां तूं विचारताय खंयच्या कास्ता आसा तूं तुज्या दोळ्यांत रागत आसा गी म्हळें गी नवी वळ कितें म्हणटा. अशें ते देवान दाखयल्ले सुवातेक येवन पावले. थंय अब्राहमान एक वेदी बांदली. वळ्यान गे देवाच्या उल्याक ताणें पाळो दिलो. आपल्या पुता आसो सांगना देवान दाखयल्या त्या जाग्याक मोरया त्या पर्वताक दोंगरार ते वेतात. थंय ताणें वेदी बांदली आनी तिचेर लांकूड मांडले. आपल्या पुताक इजाकाक ताणें बांदलो आनी वेदीचेर लांकडा वयर दवरलो. वळ्यान गे भाव भयणीनो कोणी करून सकात गी एकल्याच पुताक तेय ताच्या म्हाताऱ्या प्रायार देवानच दिल्ल्याक. ही सादगी काणी नाही. ही पवित्र पुस्तकांतली काणी म्हण चिंतात की तुमी. पळयान गी भावार्थ ताका कित्याक भावार्थाचो बापूय म्हणटात एकल्याक ताणें येल्यार ताच्या जाग्यार कितल्यांक दिता म्हणल्यार मागीर आमकां कळटलें. देवान दिल्ले एकल्याक ताणें फाटीं व्हेल्यारी त्या एकल्याच्या जाग्यार तो कितलीं जाणां मागीर आब्रामाक दिता. आब्रामाची संतत वाडल्या गी उणी जाल्या. कित्याक वाडली जर तर ताणें इजाकाक भेटोवंक नातलें आज आब्रामाची संतत म्हणली आसची ना आसली. मतींत व्हरा त्या घडी आमकां समजना. पूण इजाकाच्या जाग्यार देवान कितें तयार केलां म्हणलें ताका कळीत ना. पूण देवाच्या उल्याक तो काल्तिमान घालता. ताणें इजाकाक बांदलो आनी वेदीचेर लांकडा वयर दवरलो. उपरांत अब्राहमान आपल्या पुताक जिवेशी मारूंक हातान सुरी घेतली. यज्ञ भेटोवंक सुरी घेतलीच ताणें. पूत म्हणलें कोण हांव तो पूत ताका हांगा बली भेटोवंक आसा म्हणलें मतींत व्हरूं ना. पूण ताका कितें आसलें ताच्या मतींत म्हज्या सरस्प्रा देवाक आमी मानवा जाय. आज आमी कोणाक मानवाता कितले पुटी सांगलां आमी कोणाक मानवाता.
आज मनशा मानवांच्या खातीर निंगी आमी जियेता, संस्थ्याक मानवांच्या खातीर निंगी आमी जियेता, आमच्या वडिलांक मानवांच्या खातीर निंगी आमी जियेता. देवाक मानवांच्या खातीर तूं जियेता एक म्हणल्यार सवाल. सांग पावल म्हणटा न्ही गलात घरां बरोवन हांव 1:10 गलेशियन चॅप्टर 1:10. तर आता कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां कोणाक मानवंक पळयता तसो दिसता. मनशाक की देवाक, मनशाक की देवाक. हांव कितें मनशाची शाबासकी सोडूंक पळयता म्हण तुमी चिंतात. पळया न्ही सांग पावली जाल्यार मनशाक मानवांच्या खातीर तो करिना, जियेना. वास आनी की हांव मनशाक मानवंक सोदता जाल्यार हांव जर तर मनशाक मानवंक सोदता तर हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही. न्ही, हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही. जावं परो हें सत्य मानून घेताना तुका जायते विरोधी आसूं परो, दुस्मान आसूं परो, जावं दी आसूं दी. ते तुजे इश्ट जावन तुवें देवाक दुस्मान जावंक नजो. संवसारी मनीस तुजे इश्ट जावन तुवें देवाक दुस्मान जावं नजो. पूण देवाचो तूं इश्ट जाताना संवसारांतले कितलेय मनीस तुका दुस्मान जाल्यार कांय फरक पडना. कित्याक तुज्या पक्षान कोण आसा? या सर तुज्या इश्टांक सरी केल्यार आनी देवाक तुजो इश्ट म्हूण सरी केल्यार कोण गरजेचो? जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट, म्हाका सांगा दिता. जेजू म्हजो इश्ट, कश्टा दुखांत पावता. जेजू म्हजो इश्ट, वायटांत हांव निवारता. जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट, म्हाका सांगा दिता. जेजू म्हजो इश्ट, कश्टा दुखांत पावता. जेजू म्हजो इश्ट, वायटांत हांव निवारता. आनी अब्राम कितें जावन आसलो? अब्रामाक कितें नांव आसलें? देवाचो. जाकोबाची पत्रिका 2:13 कितें बरयलां आयका. जेम्स चॅप्टर 2:13. कित्याक जाणें दया दाखोवंक ना. सॉरी 23 2:23. अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो. अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें उतर ताचें थंय पूर्ण जालें. ताका देवाचो इश्ट म्हूण नांव सयत मेळ्ळें. कोण कोणाचो इश्ट जालो? एका परिक्षेंत पास जाताना पळयान गी कश्टांची परीक्षा. देवाच्या त्या उल्याक तो पाळो दिताना ताच्या भावार्था वरवीं ताका हें नांव मेळना. तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळें. आज आमी संवसारान नांव जोडूंक पळयता न्ही. देवाक मानवाचे भाव भयणीन तुवें आनी हांवें. आनी देवाक मानवांच्या खातीर अब्राम कितें करता? सुरीक घेता आनी आपल्या पुताक इजाकाक जिशी मारूंक सुरी उबारतना तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार्थान उलो मारून म्हळें, अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली, आपले हांव हांगा आसा. पुतान पळया थंय आसा. गेला थंय मोरया दोंगरार वचून सगळें तयार केलें, विधी तयार केला. लांकडान 2 पुताक बांदून सुरी उखल्ल्या. त्या दाळ उलो मारतना हांगा आसा, हांव हांगा आसा. सोम्याच्या उल्याक केन्नाय तूं पाळो दिताय तर मागीर फाटी येता सर. इसायाच्या बुकांत 6:8 जेन्ना सोम्यान तुका नितळ केला, जेन्ना सोम्यान तुका बक्षिला, सोम्यान तुका नवो केला, या ताजो कन स्विकार केला, जेन्ना ताजो ताळो तुका आयकूंक मेळटना हांगा आयकूंक मेळ्ळो इसायाक. आयझाया चॅप्टर 6:8. तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हळें, हांव कोणाक धाडूं? आमचे पासत कोण वेतलो? हांवें जाप दिली, इसायान म्हळें, आपले हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव. आतां कितलीं जाणां अशें सांगूंक तयार आसात? सोम्याच्या 7th म्हाका अवकाश आसा, हांगा हांव आसा म्हणून सांगूंक. देवाचे उतार दिवचे एक अवकाश आसा, हांगा हांव आसा म्हणून सांगूंक. गायन करूंक एक अवकाश आसा, हांगा हांव आसा म्हणून सांगूंक.
ह्या हांगा वासा पासूंगी ह्या हांगासर दुसरे सेवा दिवंक एक अवकाश आसा. देव तुका उलो करता हांगा वासा म्हूण सांगूंक कितले जाण तयार आसा. म्हाका धाड म्हणल्यार बरी, हांव येता म्हणल्यार बरी. हें गरजेचें भाव भयणी. कोणी आपयल्यार आमी धांवता. वडयली भावान उल्लेख केलो. कोण गी देवाच्या सेवेन नातल्लो, कोण देवाच्या मोगान नातल्लो, बावडतान नातल्लो, संवसाराक लाभ जाल्लो, कोणी तो जावं दी, तुजो भाव जावं दी, भयण जावं दी, बायल जावं दी, पूत जावं दी, हांगा देवाक टाटा बाय बाय करना आमी थंय वता. अब्राहामान केल्लो सॅक्रिफायस पळया आनी हांगा पळया न्ही. देवाक तुका मेळूंक येताना, तुका उलो मेळटाना कोणाय कितें थंय राव येता, नाजाल्यार ताका सोडणे येता. कांय जायना, कांय जायना. राती तो थंय वळवळताना तूं कितें दोळे उक्ते दोन बसताय की न्हिदोन आसताय. कोणी तो जावं दी, भाव जावं दी, बायल जावं दी, सगळी रात सगळो दिसभर तूं सेवा करनासाय आनी तो राती न्हिदोंक ना जाल्यार तूं न्हिदताय की जागी आसाय. सांगा, निरंतर जागी आसली कोणी आसात गे हांगा? म्हणजे तो त्याग, तो सॅक्रिफायस करून तुका जाता. मनसिद्ध रे मार्गविदे. पण ताजे वनी चड तूं देवाक लागीं सरतना देव तुका लागीं सरता मात्र न्ही, तूं देवाक लागीं आसा जाल्यार मात्र देवाक महिमा दिवचे बरी उलोवंक शकताय. आनी तूं देवाक लागीं आसतना मात्र तूं परस जळटाय. उजवाड तुजे थंय. कित्याक देव म्हळ्यार कोण? तूं देवाच्या एकवटांत आसाय, त्या उजवाडांत आसा जाल्यार मात्र तुजे थंय तो उजवाड दिसता, मात्र परस जळटा. अब्राहामा थंय आसलो. तो भावार्थ बरोसो बातीन विश्वास मात्र न्ही, हांगा हांव आसा. त्या घडये उलो करतना म्हळ्यार एखादा आनी कितें देव सांगता जाल्यार ताकाय तयार आसलो तो. जेन्ना देवदूत ताका उलो करता अब्राहाम अब्राहाम म्हणून, तो म्हणटा हांगा हांव आसा. आनी कितें करूंक जाय हांवें? आनी दुतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका. पळया न्ही कशें देव परिक्षा करता. आनी कशें अब्राहामाक देवाची कितें म्हणटात देवाचो विश्वास, तो विश्वासी म्हूण कशें दाखयता. मात्र न्ही देवान दिल्ली बसवणी देव कशी सांबाळटा. देवान तुका बसयलां तर ते बसयलें तुका दिता आनी तें कान उडयता तुजे तावन? केदींच कान उडयना. देवान तुका जें कितें बसयलां तें तुका दिल्ल्या उपरांत, तुवें तुका मेळ्ळ्या उपरांत तो परत्यान काण तेका इसाकाक ताणें मारूंक सोडलें गी. कित्याक इसाक बसयल्लो. कोणाक बसयल्लो ताणें? अब्राहामाक. मात्र न्ही इसाक मारिपात अब्राहामाक बसयल्लें कितें? मळबा वयल्या नखेत्रां बरी, दर्या तडीच्या रेवे खाणा बरी तुजी संतत. आनी इसाका कोण जल्मालो? आनी एसा वय मू संतत वाडली की ना? वाडली की ना? आनी जाकोबाक कितले जाण जल्माले? अब्राहामाक इसाक जल्मालो एकलो, पूण इसाकाक दोग जाली. दोन जनांगा, एसावाचें जनांग आनी जाकोबाचें जनांग. जाकोब उजवाडाचें जनांग, एसाव काळोखाचें जनांग. जाकोब उजवाडाचें जनांग आनी एसाव काळोखाचें जनांग. देखून इस्रायली विरोध कोण सकड उपराटले ते पुराय एसावांतल्यान आयिल्ले. अमालेकी जावं दी आनी उरले कोण ते आसले सकड थंय तावन उपजल्ले ते. आनी देवान पयलेंच तें योजन घालां. उत्पत्ती ग्रंथा 1:4 देवान उजवाड आनी काळोख विंगड केला म्हणटा देवाचें उतर. ऐका उत्पत्ती ग्रंथा 1:4 देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखातावन विंगड केलो. देखून बाबा म्हणी हें तुमच्या मतीन थरया खंसया. देवान उजवाड काळोखातावन विंगड केलो. तुमच्या जिवितांत तुम्ही उजवाडांत आसात जाल्यार काळोख तुमच्या विंगड करा. आनी काळोखाक कितें संबंद जाले संतत ती तुमच्या पयस करा. अब्राहामाची संतत उजवाडाची संतत. अब्राहामाची संतत उजवाडाची संतत देखून इसाकातान उपजाल्ले. दोग जाल्यार कोण? जाकोब
पळया संतत कशी वाडटा. जाकोब विश्वासी रावलो की ना सरस्पराक. जाकोबाक जल्माले 12 जण 12 कुळयो वयमू तांच्यातून उपजाली इस्रायल पर्जा. इस्रायल पर्जाक आपणायली की ना सरस्पराक. त्या इस्रायल पर्ज तावन जनांगा तावन ताणें उपजाशे केले की ना. प्रवाद्यांक रायांक मात्र न्ही. रायाच्या कुळये तावन आनी रायाच्या रायाक उत्पन्न जालो की ना. संवसाराचो उजवाड जावन आयिल्लो कोण. संवसाराचो उजवाड जावन आयिल्लो कोण. हाच्या दुसऱ्या वचपान आमकां समजतलें मागीर. पळया न्ही पण आमकां विश्वास आसायचे मात इल्ली सुस्निकाय आसायची. अब्रामात असलो विश्वास भावार्थ अब्रामात आसली ती सुस्निकाय. आनी त्या जाल्यार ताका फाटी मेळटा इजाक. मात्र न्ही थंय गेल्लो तो 7 दिसांचे पयन जावंक पुरो. ते मोरया दोंगरा वचूंक ते लांकूड ओंक इजाकाच्या फाटीर माथ्यार दिलें ताणें. मात्र चलोन गेल्या दोंगर सोडून. मागीर आनी एकलो दोंगर सोडून येतालो आनी त्या गांकान घेवन मागीर तुमकां कळटलें. हाच्या शुभ वर्तमानांत. आनी त्या दाळा कितें करता. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें. कितें कळ्ळें. कितें रुजू जालें ह्या परिक्षेंत. देवाक तूं भियेताय. न्ही मनशाक न्ही खंयच्या पदवेदाराक न्ही खंयच्या ह्या संवसारी रायाक. आमी कोणाक भियेसय. अशी मोतीन कसोंदी ही मोतीन कसोंदी आमी कोणाक भियेसय. म्हज्या घोवाक न्ही बैलेक पुताक या दुवेक जाम्याक. आज कोणाक भियोन तुमी येतात. हांगा बसून आसात तुमी पूण तुमच्या भितर तुमकांच विचारा कोणाक भियोन येतात. ह्या कोणाक मानवांच्या खातीर येतात. ह्या कोणाक मानवांच्या खातीर खंय एक अप्रूप येवन हेरान दिसांनी तांकां मानून खंय गेले अप्रूप न्ही वचून येवचें. तो देवाक भियोन चलताय म्हणालो देवदूत देखून. कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटीं सरलो ना. एकल्याच पुताक. पळया भाव म्हण देवान दिल्लो देवाक आमी भेटयता कशें कितें पुरो राखोवन आसा पळया. हन्नाक सामुएलीक कोणें दिल्लो. आनी हन्नान त्या सामुएलीक कितें केलो. सामुएल जल्माले उपरांत हन्नाक दुसरें भुरगें जल्मालें वयमू. त्या भुरग्यांत हांव कितें म्हणी बरेंपण जालें. त्या भुरग्यांत हांव कितें म्हणी बरेंपण जालें. पूण देवातावन लाभुल्लो सामुएल त्या सामुएलीक देवाच्या दिनभर वयमू. सामुएलच्या पयल्या पुस्तकांत 10 वर 1:28 1 Samuel chapter 1 verse 28. जेन्ना हन्ना देवान ताका दिल्ल्या ताज्या त्या पुताक सामुएलीक देवाच्या सेवेक खातीर तो भेटयता. कितें जाता. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो. आनी सामुएल कितें जावंक पावलो. व्हरतो प्रवादी जावंक पावलो. मात्र न्ही हे रायांक अभिषिक्त करूंक ताका फावो जालें. सावलाक अभिषेक केल्लो कोणें. दाविदाक अभिषिक्त केल्लो कोणें. पळया न्ही म्हणजे सोम्याच्या त्या ह्या देवाच्या संततीकत कशी तयार करता पळया. जीनभर तो सरस्परा समर्पीत जाल्लो जावन आसतलो म्हणाली हन्ना. हांगाय हे इजाक सरस्परा समर्पीत जाताना ताजे उपरांत कितें जाता. तवळ अब्राहमान आपणा भोंवती दिश्ट घाली आनी ताच्या फाटल्यान एका जिलकुटान खाली हातांनी तो फाटी येवना. पुताक समर्पण करूंक तो तयार आसतना थंय वचून तितले पयस वचून त्या दोंगरार वचून ती वेदी बांदून थंय वेदीच्या लांकडान दवरून तो उजो तयार केल्ल्या उपरांत खाली हातान तो फाटी येवना. देवान एक शेळी ताका तलास केल्ली. थंयच लागसार म्हणटा देवाचे उतार. ताच्या फाटल्यान एका जिलकुटान शिंगा शिरकोन आसलेलो एक बकरो ताणें देखलो. थंय शिरकासो केल्लो कोणें. ते त्या दोंगरार ते वेदी बांदिल्ल्या कडेनच. थोडे पण आमी चिंतना भाव भयणीनो देवाची कितें सकत कितें सामर्थ्य कितें. तूं कितलो सक्तिवंत कितें करूंक शकता म्हणलें थोडे फावटी आमच्या मतीक येना. देवाक सर मरयेकी जेन्ना इसबी आयली गब्रियल दुतान कितें म्हणलें तिका. लुकास 1 1 आनी 30 आनी 7
कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. कसलेंच ना. देखून आमी देवाची परीक्षा करची न्ही. देव आमची परीक्षा करता जाल्यार त्या परीक्षेंत आमकां आमी संपूर्ण तरान देवाच्या कुशेक घालती मान घालची. साबारपटी आमी परीक्षा करता. कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी एका जाग्यार बरयलां मालाकेच्या बुकांत अवस्वतीन आनी वळू 9:10 हे परी म्हजी परीक्षा करा म्हणून देवान सांगला म्हणून हर एकांत आमी देवाची परीक्षा करता. दिल्यार मेळ्ळ्यार म्हणना ते तैरे तैरे वचून मेळ्ळ्यार विजा दिल्यार भुरग्यांचें देणे या मेळ्ळ्यार म्हाका लॉटरी र म्हणून घेर घालना आमी. पण ऐका म्हज्या मंदिरान खाण आसचे खातीर तुमचे पुरते दशमांश भंडाराक हाडा. हे परी आतां म्हजी परीक्षा करा. हे वाचल्या उपरांत हे सांगल्या उपरांत थोड्यान तें घट्ट धरचें. आतां म्हजी परीक्षा करा. देखून हांगा एकलो परीक्षा करूंक आयिल्लो न्ही. हांवें तुमकां सांगलां सकाळीं आयिल्लो ताका विजा नासली म्हणून. सांजेर सर हांगा मागण्या करून घरा वचून म्हाका फोन करता. हांव आयिल्लो थंय मागण्याक. कितें जालें न्ही. आयल्यार मागण्याक आयल्यार विजा मेळटा म्हणलें. वय मेळटा म्हणलें. हांव मागण्याक आयलो आतां घरा पावलो विजा येवंक ना. अब्राहमाक 25 वर्सां उपरांत बसयल्लें मेळ्ळें. हाका सकाळीं बसयल्लें सांजेर मेळ्ळा जे खंय. आज भाव भयणीनो बसयल्ल्या गांवाक इस्रायल परचेक इजिप्तात न्हू बसयल्ल्या गांवाक वचून कितलीं वर्सां लागलीं. या अब्राहमाक बसयली ती संतत वाडायचे जाल्यार ताच्या पयलीं कितलीं जाणां लाखांनी करोडांनी मरून गेलीं वय वय की न्ही. ताच्या संततीन पावल्लीं कोण बसयल्ल्या गांवाक. तो पावले इजाक पावले सांगा. जाकोब पावले. जाकोबाचे सोर कुळयो पावले. कुळयांतलो सोर लोक पावले. निमाणे कोण पावलो मोइजेचो सेवक जोशुआ आनी ताका विश्वास रावलो आनी एकलो कालेब दोग मात पावले. मोइजे पावूंक ना. कित्याक म्हळ्यार जायते देवाच्या परिक्षेन ते कितें जाल्यात सोलवाल्यात. जायते फावटी देवाच्या विरोध ते गेल्यात. पण कोण देवाक विश्वास रावला ताका बसयल्लें खंडीत मेळ्ळा आनी मेळटा. देखून हांगा एक शेळयेक थंयच देवान तयार केला. त्या हातूंत खंयच्या एका जिलकुटांत शिंगा शिरकोन आसलो एक बोकरो ताणें देखलो. थंय बोकरोत पळया. शिंगाचो बोकरो पुटपुटीत बोकरो सर बेसो बोकरो. बलिपेटेंत कशी बलिपेटेची कसल्याक पुष्टी बऱ्यांतलो हांगा बऱ्यांतलो बऱ्या म्हज्या पुताक देवाक हांव दिताना थंय बऱ्यांतलो बरो ताणें पळयानी बोकरोय तयार केला सरस्परान. तूं हांगा ल्हानसो त्याग करतना ते आनी एकलो देखून म्हणटा न्ही जब भगवान देता है चप्पर पाडखे देता है म्हणल्यार सर्त वो तो भिकेचें दिना. तो भिकेचें दिना. आनी दितना कशें दिता जर तर आमी उक्त्या मनान बऱ्या मनान आनी कितें म्हणना नितळ मनान आमी दिता. सिराकाच्या बुकांत अवसर 35 वर्ड 7-10 सिराक चॅप्टर 35 वर्स 6 to 10 कितें बरयलां थंय. प्रामाणीक मनशाचें बलिदान. प्रामाणीकपणान अब्रामाचें बलिदान प्रामाणीक बलिदान सर्वेस्पराक मानवता. तें ताका मानवता आनी अब्रामाचें बलिदान ताका मानवालें. मुखार असल्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. ह्या एका बलिदानाचो उगडास चरित्रांत विसरल्यात गे कोणी. इसाक आतां आमी मात्र न्ही आनी एक जनांग आसा हेंचो उगडासा काडन. पूण तांणी म्हणचे इसाकाक भेटयल्लो न्ही आनी कोणाक भेटयल्लो म्हणून आसा की ना. आनी एक जनांग आनी एक धर्माचे हेंच बलिदान उगडासा काडन ते उगडासा काडन आचरण करतात की ना. पूण इसाकाचो उगडास ते काडिनात. इस्मायलाचो उगडास काडटात. कित्याक तांकां हागारा मुखांत जल्मालो अब्रामाचो पयलो कोरो म्हणून. पूण हांगा पवित्र पुस्तका प्रमाण तुका आनी म्हाका आमकां कोण इसाक. ह्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. कितलोय संतत्यो येवन दीत. ह्या बलिदानाचो उगडास इसाकाक बली पेटोवंक गेल्लो म्हणल्यार उगडास सदांच उरतलो. उदारपणान सर्वेस्पराक मान कर. तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक एकटेपण दाखय. आजे अब्रामाक देवातान मेळिल्लें प्रथम फळ कितें. सारा गी हागार गी आनी कोण इस्मायल गी कोण सर्वेस्परातान मेळिल्लो इसाक.
हर एक प्रथम फळ म्हणटा ना खाली तुझ्या तू कुटुंबान मात्र नाही प्रथम फळ तुझ्या वावरासो प्रथम फळ तुझ्या कृषीसो प्रथम फळ तुझ्या वेळासो प्रथम फळ तुझ्या भलायकेसो प्रथम फळ तुझ्या जन्मासो प्रथम फळ हे प्रथम जायचे भाव म्हण न्ही सेकंडरी उरल्यार जाल्यार नाही प्रथम फळ प्रथम उद्देश तुझ्या आणि म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या जिणेचो प्रथम उद्देश जिवो हांव जियेता जाल्यार सांग पावल म्हणटा न्ही ही रोमा घरां बरोवन आवस्वर 14:8 गी ऐका रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 8 आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मोरता जाल्यार तेय सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याची प्रथम फळवो म्हणजे प्रथम कृत्य म्हणजे प्रथम काम हे म्हणजे प्रथम उद्देश वो सांग पावले तेंच म्हणटा हांवें जियेल्यारी सोम्या खातीर मेल्यारी सोम्या खातीर हांव जियेता या मोरता हांव सदांच कोणासो जावन उरता म्हज्या सोम्यासो जावन उरता त्या दाळ मात म्हणे जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू वडल भावाची शिकोवन जाता न्ही बहीण थंय भायर येवन बसयल्ली कितें जाता बाय ना म्हाका अशें जाता हांवें सांगलें तूं भायर बसल्यार तुजी चिंत ना तुका दोस्तात तूं भितर वचून बसल्यार जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणून तर रावल्या तूं शिकोवन तुका मतीक वचना जाल्यार म्हणून राव देंवसार तुका हें इडें दिना जेजू तान पयस करचें तक्षण ती भितर आयली भितर येवन बसली मात्र न्ही आतां हांवें बसोवन आसा हांगासर बरें करून देवाचें उतर आयकोन आसा मन कितें जालां नितळ जालां आज पयलें हें तुज्या म्हज्या मतीन तेजें कोणाच्या पांयान ताळा न्ही खंय ये उरबा हांवें आसा जेजूच्या पांयान ताळा प्रथम फळ कितें वाचलें तुवें प्रथम फळ तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक हिमटेपण दाखयना आतां वावराची प्रथम फळां म्हळ्यार सुरूचो तुजो वावर तूं जायची पयलीं देवाक समर्पीत सकाळीं उठल्या तक्षण तुजो वावर जायचे देवाक समर्पीत न्हिदोंक वता न्ही हें तुजो वावराचेर बेसांव मागून तुवें न्हिदोंक वचाचें आयच्या वावराचेर म्हणजे तुजें बेसांव घाल सोम्या म्हणून किर्तन 120:8 सांगा ना गे जो मनीस सरस्प्राबी येता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो मनीस सुभागी ताच्या वावराचो फळ ताका मेळनासतना पळया न्ही गे कोणाक सरस्प्राक नाजाल्यार म्हणटात न्ही दीस रात तुमी किर्तन 120:7 वळ 3 कितें म्हणटा सकाळीं फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेशात गाम पिळून तुमी काम करशात तरी सगळें व्यर्थच रिणा वयर रीण दुस्माना वयर दुस्मान कश्टां वयर कश्ट मात्र न्ही बाबा कोंत कितें बेजाराय कितें इराराय कितें कित्याक म्हळ्यार तूं तांदूच लोळोन आसाय वाच ती वळ वाचून काड किर्तन 120:7 वळ 2 सकाळीं फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदोंक वशात गाम पिळून तुमी दिसपट्टो ग्रास जोडशात तरी सगळें व्यर्थ कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर निदेन तें दिता कित्याक सर्वेस्पर आशीर्वाद घालना कित्याक आशीर्वाद घालना हप्त्यात एक दीस सरस्परा भेटया आनी दिसाच्या 24 वरां 2.5 वरां सरस्पराचे उतर आयकोंक गी नियाळ करूंक गी वाचूंक गी या ते स्विकार करूंक गे तुमी वापरा हर एका कामान तूं सफळ जातलो 30 वर्सांचो वावर हो खंयच्याच कामांत हांव निर्फळ जावंक ना 30 वर्सांचो वावर म्हज्या खंयच्याच कामांत हांव निर्फळ जावंक ना आनी जावंक म्हजो जेजू सोडचो ना कित्याक म्हळ्यार सगळो म्हजो वेळ सगळें म्हजें बळ सगळें म्हाका दिल्लें जानवाय देनी सक्कट ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर न्ही ह्या संवसारा खातीर खंयचेच कामां म्हजी निर्फळ जावंक नात आनी जावची नात कित्याक तुमचीं कामां सफळ जायनात कित्याक म्हळ्यार आमी ताका कितें दिवंक आसा तें दिवंक ना प्रथम फळां प्रथम वेळ मागीर प्रथम बाळां आमकां बाळ मेळटा सर मात्र बाबा बाळ मेळ्ळ्या उपरांत बाबा कोणाचो बापायचो उडास ना मागीर बाळाक येवन तूं हें तें भोंवतात
आज त्या ल्हान बाळांक पयलें करा, बसून आयक कशें करा. ल्हान भुरग्यांक थंय बरें खेळोवचें न्ही. तुमी घरा तांकां मागोवंक शिकना जाल्यार हांगा येताना कित्याक खेळ तांचो, हांगा कित्याक उठकाना, हांगा कित्याक तांचे हात वयर येनात. मागीर तुमी शिकयतना हात वयर येतात. वडल भावान दावीद न्ही म्हणटाना आवय बापूय म्हणटा तूं कर कर एक्शन कर, घरा बरें करता काय हांगा ना. भावा भयणीनो, पयलें तुजो मुजो ध्येय जाय, उद्देश जाय वो म्हज्या भुरग्यान पयलें म्हाका वळखना जाल्यार व्हडली कोणाक वळखा जाय. तुमी म्हाका वळखना जाल्यार व्हडली कोणाक वळखा जाय. 7th आसल्यार म्हाका कोणी वळखना जाल्यार व्हडली कोणाक वळखा जाय. आनी तेदा कितें जातालें मुखार आयका. त्या सांग हसत्या तोंडान सगळे तुज्यो बेटवण्यो कर. बेटवणी करतना पुरपुरोन करनाका. ओ म्हाका वचूंक आसा न्ही, म्हाका सेवा थंय म्हाका काल युनिफॉर्म घालून रावूंक आसा, करनाकात. बदलाक थोडी म्हणटात न्ही म्हाका केदळा शुक्रार येता, केदळा शेनवार येता, केदळे पिटी म्हाका आनी एक सेवा करूंक अवकाश मेळटा. हसत्या तोंडान सगळे तुज्यो बेटवण्यो कर. आब्रामान हसत्या तोंडान ताणें पुरपुरोन व्हरून इजाकाक मोरया दोंगराक. हसत्या तोंडान तुजी बेटवणी कर. आनी संतोषान तुझे दशमांश फारीक कर. संतोषान अब्बा आतां सांबाळ आयलो तो इतले थंय दिवंक आदगी. आज 10 जाणांक तेंचा समतींत सांबाळ आयलो, आज बरें दुकरा मासान काव्यान जेव्या म्हणटा तांकां बेजार जायना. सांबाळ आयलो, सांबाळांतले दांतले कोण तो आतां धाडूंक आसा गी, तातूंत प्रतिफळ ना. संतोषान तुजो दशमांश फारीक कर. जशें महोन्नतान तुका दिलां तशें तुवें ताका दी. वळ्या न्ही. आब्रामाक दिल्लो कोणें? इजाकाक. आनी कित्याक तो ताका फाटीं दिता? पळया कशें उतार तो पाळटा. महोन्नतान तुका दिलां तशेंच तुवें ताका दी. तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा. आतां कोणाचें रीण काणयोन न्ही. आज आमची सुवार्थ कित्याक वाडना भाव भयणीनो? आमची सुवार्थ कित्याक वाडना? देवाक दिवचें आमी दिनांव देखून, पयशांनी मात्र न्ही, भियेनाकात. देवाक दिवचो एक दीस हप्त्यांत आमी दिनांव देखून, ह्या देवाक दिवचो स्थानमान आमी दिनांव देखून, ह्या देवाक दिवचें कितें आमची देणी आसा ती दिनांव देखून सेवे खातीर आज सुवार्थ प्रगट जायना. ओ सेवाक, देवाचो सेवाक परत 200 जाणांक खाली मागण्याक सांबाळ दिवन मागण्याकच स्थानान दवरलां थंय 200 जाणांक. आनी 15,000 सांबाळ दिवन. ताणें म्हणजे तुमी भायर वचून वतान काम करची गरज ना. हांगा बरें करून मागण्याच्या सालांत बसून जायत्यांचे हें येता तेसां येतात तांचे खातीर मागूंक. आनी एक जाग्यार एक न्ही, सगळ्या आंध्रांत जिल्ल्यांत ताची पुराय उण्णे म्हळ्यार 4,000 लोक जाता हर एका दिसा. कित्याक म्हळ्यार तुमी चिंता पळय, पुराय देवान कितें तांणी लोकांनी कितें दिलां दशमांश देवाच्या कामा खातीर मात्र तो वापरता न्ही, आनी खंयच्याय संवसारीक कामा खातीर. कित्याक आमकां कळना? तुजें दशमांश दितना आसत्या तोंडान तूं दी. कित्याक सर्वेस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. न्ही, तुवें दिल्ल्याक बऱ्या मापान तो प्रतिफळ दितलो. आनी कसो दितलो? 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटें दितलो. अब्रामाक एका पुताच्या जाग्यार त्या पुता मारिपात कितल्यो संतत्यो उत्पन्न जाल्यो. 12 जाकोबाक. अब्रामाक दिल्लो एकलोच, पूण एकल्याक ताणें देवाक दिता आनीक दिल्ल्या तावन उब जाले 2 कुळयो 2 जनांगां. आनी त्या जनांगांत उब जाली कितलीं जायतीं जनांगां. ह्या 12 कुळयेंतून 12 जनांगां मात्र हर एक जनांगांत मागीर कितले फांटे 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 जावन सगळी इस्रायल परजा देवाची परजा उजवाडाची परजा. आतां सकट लोक उजवाडाची परजा म्हणूंक जायना, पूण आतां कोणें पळय जेजूक स्विकार केला ती मात्र उजवाडाची परजा. आनी कितल्या वांट्यान तुका दितलो? 7 वांट्यांनी तुका. अब्रामात शिका न्ही गे, ताका फाटी मेळोंक ना गे. ताजो पुती ताका फाटी मेळ्ळो. पुता मारिपात देवान बसयल्लें नखेत्रां बरी दर्याच्या रेवे बरी फाटी मेळ्ळें की ना.
देखून आज कशें पळया कशें अब्राम विधेय जालो सरस्पराक. तेन्ना आज आमी पळयता हाच्या दुसऱ्या वचपांत रोमाकारांतल्या पत्रांत 8:31-34 पर्यंत, रोमन्स चॅप्टर 8:31-34 वयर कितें बरयलां, हांगा आसा आनी एक सॅक्रिफीस, आनी एक बलिदान, खरें बलिदान. ऐका, जेजू क्रिस्त थंय देवाचो मोग. जेजू मुखांत कोण कितें करता? जेजू क्रिस्त थंय देवाचो मोग. देवाचो मोग. जेजू क्रिस्त थंय देवान ताचो मोग कसो दाखयला पळया. ताच्या पयलें वास कशें अब्रामानी इसाका भेटयलो, तशें सरस्पुरात देवान ताच्या क्लेस्पुता पाटीन दवरिनासतना कशें तुजे खातीर म्हजे खातीर सगळ्या मनशा कुळा खातीर भेटयला. जॉन चॅप्टर 3:16, जॉन 3:16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत म्हणटल्या कोणाचो सुना अब्रामान देवाचो मोग केलो देखून इसाका भेटयलो वय मोग. पूण देवान पळय अब्रामाचो मोग केलो देखून एकल्याच्या जाग्यार जायती संतत वाडयली वय की न्ही. मात्र देवान सगळ्या मनशाकळो इतलो मोग केला की हांगा देवाची उतर सांगता ताच्या आपल्या एकल्याच पुताक देवानच आमकां सो सॅक्रिफीस केल्लो दाखयला, बलिदान केल्लें दाखयलां भाव भयणीनो. देवान ताच्या क्लेस पुताक सगळ्या मनशा कुळा खातीर सॅक्रिफीस केलो जाल्यार देवाच्या भुरग्यांनी देवा खातीर कितलो सॅक्रिफीस करी जाय म्हळ्यार आमकां आतां विचारीची. संवसारा खातीर आमी जायते सॅक्रिफीस करता. तुमच्या भुरग्यां खातीर कितलो सॅक्रिफीस करतात तुमी, करना ते? सकाळीं सकाळीं उठोवन तांकां जाय जाल्यार बरें बरें रांदून दिवं ना गी, तांच्या हर एका गरजान पावतात की ना, दुसऱ्यांच्या की तुमच्या भुरग्यांच्या. देखून आज देवान केल्लो त्याग पळया, सॅक्रिफीस पळया. एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचो सुना जायना जावच्याक, बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. आसा का सत मानलेल्यांक आमकां कितें आसा? जेजू सत मानलेले नासतात की? जेजू सत मानलेल्यांक मरण की जिवन? एका त्यागा वरवीं एका सॅक्रिफिसा वरवीं आज कितलें जिवीत तुका आनी म्हाका सगळ्या मनशा कुळाक मेळ्ळां पळया. तर जेजूक ताणें धाडूंक नातल्लो तर बापान आमचो तुजो म्हजो आमचो ताच्या भुरग्यांचो मोग करूंक नातलो तर, आनी जेजूक संवसाराक धाडूंक नातलो तर सांगा आज आमी कितें जावन आसत्या? हें जिवीत वो संतोश वो मोग ही शांती हें समाधान ही जानवां ही वो उजवाड ही करपा ही काकळोत मेळटे आहले. एका त्यागा वरवीं पळया न्ही सगळ्या मनशा कुळाक, थोड्यांक 100 जाणांक 1000 जाणांक 1 लाखाक 1 करोड जाणांक कितल्या लोकांक संततीच्या ताका सत मानतल्यांक सगळ्यांक कितें म्हळ्यार उजवाडाच्या भुरग्यांक ताका उजवाड म्हूण स्विकार केल्ल्यांक ताणें कितें बसयलां. आतां हेच्या दुसऱ्या वचपाक इतलें सकड आमच्या दोळ्या हुजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? पळया न्ही हाजो अर्थ कितें? देवान आपल्या क्लेस पुताक आमच्या खातीर भेटयला म्हणल्यार अर्थ कितें? देव कोणाच्या पक्षांत आसा? ताच्या पुताच्या पक्षांत आसा की आमच्या पक्षांत आसा? हें गरजेचें. आमी आमच्या संवसारीक कुटुंबा पक्षान आसा देवाच्या पक्षान आसा म्हणलें सवाल. देव कोणाच्या पक्षान आसा? ताच्या पुताच्या पक्षान ना. तो आपल्या क्लेस पुताक ताणें संवसाराक धाडलो वय मू त्याग केलो, सॅक्रिफीस केलो. आमच्या पक्षांत आसा देखून तो आमच्या पक्षांत आसतना आमी ताच्या पक्षांत आसाचे की नाका? वास मुखार. आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरिनासता आमाचो मेस्त पसो ताका सोडून दिल्लो देव कोणा खातीर आपल्या पुताक ताणें सोडून दिल्लो? म्हजे खातीर म्हजे पासो म्हजो जेजू कोर्सार मेलो. म्हजे खातीर म्हजे पासो म्हजो जेजू कोर्सार मेलो. पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो. आमचे खातीर मनशा कुळा खातीर एकाच पुताक बाकी दवरी नासतना म्हणटा देवाचे उतार आमाचो मेस्त पसोत ताका सोडून दिल्लो.
कशें अब्रामान इसाकाक सरस्परा सोंड दिलो. सरस्परा देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर सोंड दिलो. हें सोंड दिवचें म्हळ्यार गरजेचें भाव भयणीनो. नाजाल्यार आमी धन रावता. पोरी हांवें तुमकां घडीत सांगिल्लें न्ही गे. आवर आयलो म्हणून आवरांत रुखाचो कितें रुखाड वळोन येता म्हणून एकलो धरून गेल्लो वय मू. धरून गेल्यार वळ कितें म्हणटा आवर कठीण आसा कठीण आसा. आनी ताका दन रावला फाटी येवंक जायना ताका उपयोग त्या आवराच्या लोटांत. बायल म्हणटा भायर ये फाटी ये सोड तो हेंकां रुखाचो कुटको सोड फाटी ये तो येना. भुरगीं बोम मारतात फाटी ये तो येना. सगळो गांवचो लोक उट्टो जाला बोम मारता. सोड साहेबा सोड रुखाचो कुटको सोड तूं फाटी ये वो येना. कित्याक सांगलें तुमकां. ताणें रुखाचो कुटको धरला म्हणजे चिंतात पूण ताका कोणें धरला. सिसरीन मसाळेन मगरमच्छान क्रोकोडायलान. आज आमकां कोणें धरला. आमचें घर आमचें कालें आस्त आमचें बदीक आमचें बिजनेस आमचें कालें नेंगी. आज त्या वरवीं आज आमकां इगत आयल्या. जेन्ना आमी सोडटा आनी देवाक आमी नेसता तें कांय न्ही फुकट्याचें. बऱ्यांतलें बरें दिता देव दिता. नाजाल्यार ते हांवें ओडून सांगलें घडीत पळय तें आर्टिफिशल नेकलेस दन रावल्लें. पूण जेन्ना ताणें तें कितें त्याग केलो बापायन ताका भोव मोलादीक आसली. एकल्याक पयशांची गरज आसली म्हणून तो गेलो. मिनिस्टर विचारलें म्हाका अशें 1000 रुपया जाय म्हणून. म्हजे कडेन नात हांव दिना म्हणून. ताका ताणें म्हणलें तुजे कडेन ना जाल्यार व्हडलें म्हाका तूं म्हाज्या राया सशी व्हर हांव ताजे कडेन सरता म्हणून. जायत पळय तुका राय दिता गे पळय म्हणून आनी राया सशीन आपवलेलें. राया सशी येताना वो मनीस हाजे कडेन 1000 रुपया सरलो. तो म्हणटा म्हाका 1,00,000 रुपया जाय राया म्हणालो. ते दळाका वो कुबाळ्ळो कोण मंत्री. म्हजे कडेन 1000 रुपया सरले आतां राया कडेन तूं 1,00,000 सरताय. रायाक ताणें सांगलें हळे म्हजे कडेन खाली 1000 सरले तुजे कडेन 1,00,000 सरता म्हणटाना वय राया तो काल एक मिनिस्टर मात्र ताजें वॅल्यू तितलेंच ताजें मोल तितलेंच. पूण तूं राय तुजें वॅल्यू मिलिया गाठल्याचें कोटी गाठल्याचें. देखून तुजे कडेन हांवें 1000 रुपया कशें मागचें म्हणटाना रायान ह्या मंत्रीक म्हणलें ताका 1 मिलिया दी आनी धाड म्हणून. ताका 1 मिलिया दी आनी देवा सशी येताना देव तशें दिता. तूं देवा सशी मागतना देवाचेर विश्वास दवरून मागतना देव तुका तशें दिसता. लोकां कडेन मागतना तो तुका भिकेचें दिता. आज हें सत्मान भाव भयणीन. हांवें तुमकां सांगलां न्ही ह्या म्हज्या हातूंत केन्नाय म्हाका देवान भीक मागूंक दिवंक ना आनी दिवचो ना. कित्याक हांवें सांगलां तुमकां ताणें म्हाका एकूच उतर दिलां तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता. तूं म्हजें काम कर हांव. आनी कितलीं कामां जावन आसात म्हळ्यार तुमी जाणात. आमचें हें काम जावन आसा. उनारुणें 3 करोडाचें काम तें आसात म्हणून सुरू करूं ना भियेनाकात. आनी एका भावान म्हाका हांवें कालच्या शिकवणेन सांगलें आमकां अशें आसा आनी 2 करोडाची आसा कितले कोमो कर म्हणून. हांवें ताका काण धाडले 2 लाख धाडले आमी. हांगा काम जावन आसा. आनी एकलो भाव म्हणलो म्हाका अशें आतां नोटीस आयल्यात हें आयल्यात तें आयल्यात म्हणून. आतां घराचें भाडें भरूं ना तें भरूं ना म्हणून. म्हाका बँकांतल्यान नोटीस आयलां आनी मात्र म्हाका एकल्यान जिवो बेदरकी दिलां दिना जाल्यार तुका लागाड काडटा म्हणून. बीर महत्वान हांवें ताका तक्षण हांवें सांगलें हांगा काम चलता उडास दवरा. एकावंटांत इमिडिएटली ताका थंय 40,000 दिले. आतां दिले म्हणून आयकून तुमी मागोंक येनाकात. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार हें कशें साद. हांगा येदें व्हडलें काम जाता वो कोणा कडेन विचारिना या कोणी ताजे येवन ताजे कडेन विचारिनात. हें कशें साद. कित्याक हांव लोकां कडेन भीक मागना म्हूण तुमकां समजायचें. खाली देवाचें उतार दिल्या पुरो. देवाचें उतार दितना देवा कितें मानता तें तुमी करूंक आसा. देव तुमच्याच मतीन घालता. एका वांट्यान दिल्यार तो तुमकां कितल्या वांट्यान पाटीन दिता. फादर जेरी दिता की देव दिता. फादर जेरी दिता की देव दिता. हें तुमी सत मानल्यार ताकाय लॉस ना म्हाकाय लॉस ना.
तुमकां लॉस ना असा आहे ताजें काम मुखार सून वता ताणें बसयलें तुमकां मेळटा आनी म्हाका बसयलें तुमच्या मारिपात म्हाका मेळटा मेळना न्हय मागीर कोणाक लुकसाण जाली तुका नसते म्हाका नसते या ताका नसते तिनूय कामां जातात हांगा आज म्हळ्या 30 वर्सांच्या या वावराचो गुटवो भाव भयणीनो जेन्ना तूं ताका महिमा दिताय आनी कितें मानवता तें तूं करताय ताणें बसयलां 7 वांट्यांनी हांव तुमकां पाटीन दिता देखून कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 10 वर 9 वोल्ट 7 और 15 एका कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 10 वर 9 वोल्ट 7 और 15 इतले मतींत वरा जो कोण थोडेंच ओमता तो थोडेंच लवता देवाचें उतार सांगता तूं थोडेंच ओमताय तुका थोडेंच मेळटा तुवें काली 10,000 दवरल्या वाडीक कितली वाड मेळटा सांगा 10,000 तुवें फिक्सडान दवरल्या कितली वाड मेळटा गुर्तना तुमकां 6% 5% कितली मेळत 10 लाख दवरल्या कितली मेळटा 10 करोड दवरल्या कितली मेळटा कोण थोडेंच ओंपता तो थोडेंच लवता जो कोण दराळ ओंपता पूण कोण तो दराळ ओंपता तो दराळ लवता पळया न्ही देवाचें उतार सांगता हर एक लोक आतां दराळ ओंपचें म्हळ्यार बात न्ही आतां तुमच्या गाद्यांत त्या तोटांत वचून ओंपूंक तें न्ही सोम्याच्या शेतांत देवाच्या शेतांत कोण थोडेंच ओंपता ताका थोडेंच मेळटा कोण दराळ ओंपता ताका तें मेळटा हर एक लोक आपणे काळजा निर्णय केल्ले प्रकार दिवं कोणी सांगला म्हणून न्ही काळजा निर्णय केल्ल्या बरी तुका देवाचें उतार मेळटा ना देवाचें उतार कितें तुका कळयता सांगता दाखयता त्या प्रमाणे निर्णय घेवं रडोन म्हणलें बरी न्हय सुरसुरे करनी न्हय हय रडोवन दिनाकात ह्या कोणा कडेन रिणकान येवन दिनाकात भीक मागून दिनाकात देवाचें उतार सांगता रडोन म्हणल्या बरी दिनाकात सुरसुरे करनी सुरसुरोनी दिनाकात अयो तिजे नेंगी म्हणून थोड्यान तशेंच गेलां थोडे दीस हसता तोंडान सुरू केलें मागीर रावयलें आतां कित्याक रावयलें म्हणून हांव विचारना कित्याक म्हळ्यार तुमी अशें सुरसुरोन दिलां जाल्यार मागीर तुमच्या मुखार वचना एक काम वेता ना सांबाळ मेळना ह्या सांबाळ कितें काडट सुरसुरोन दिल्यार तशें जाता सुरसुरे केलें सुरसुरे करनी न्हय कित्याक हसत्या तोंडान दितलो देवाक मोगा आसो खाली पयशांनी न्ही बाबून तुमी हर एक हसत्या तोंडान करा तुमची स्तुती करतना हसत्या तोंडान करा देवाक मानवता आतां आमकां उबे रावयले आमी उबे रावचे आमकां ताळयो पेट म्हणटा पळयचे आमकां हातूकोल म्हणटा हातूकोलचे करनाकात कित्याक हांव थोड्यांक पळयता आमी सगल्या मात हात वयर येतात कुशेन येनात ते आमी सगल्या मात ताळयो पेटे हें देवाक मानवाना कितें मानवाना कोणी सांगता ते कोणाक आज बाबा विजय येयलो म्हणून मुखार काल म्हणटात चलोवन व्हरूंक ताणें सांगलें देखून हांव उठलो ताणें सांगलें देखून हांवें हात उबारले ताणें सांगलें देखून हांवें ताळयो पेटल्यो कोणी आसूं दी त्या वचूं दी तुज्या काळजांत तुवें निर्णय घेतलाय आज म्हज्या सोम्या मुखार हांव आसा दावीद म्हणालो न्ही मी कालाक हांव म्हज्या सोम्या खातीर सरस्प्रा खातीर असलें काण नासता म्हणालो की ना म्हळ्यार सर्त कितें 2 सामुएल चॅप्टर 6 वर्स 20 वाचून काड सामुएलचें दुसरें पुस्तक 10 वर 20 गी एका आपल्या कुटुंबाक आशीर्वाद दिवं दावीद पाटी येतलो तेदना सावलाची धूव मिकाल ताका मेळोवंक आयली मिकाल सावलाची धूव ताका मेळोवंक आयली आनी तिणें म्हळें कोण एकलो लज मांडो म्हणटा आपल्या धनियाक आपल्या त्या रायाक दाविदाक कोण एक लज मांडो आपणाक सुविणगो करता आनी तशें इस्रायलाच्या रायान आपल्या सेवकाच्या दास्यांच्या दोळ्या मुखार आपणाक सुविणगो करून नासून आज कसलो मान जोडलो कसलो मान ओगडायलो जोडलो न्ही मान ओगडायलो म्हणटा मिकाल पूण दावीद कितें जाप दिता तिका पूण दाविदान मिकालाक दिलें जाप अशी कशी ज्या सर्वेस्परान तुझ्या बापायक आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाक सोडून म्हाका विंचलो आनी सर्वेस्पराच्या परजे इस्रायलाचो फुडारी नेमलो फळ्यान गे तुज्या बापायक सावलाक ताणें सोडलो मात ताच्या कुटुंबाक सोडलो आनी म्हाका विंचलो इस्रायलाचो फुडारी केलो राय केलो त्या सर्वेस्परा मुखार हांव नासलो हाचे प्रासड हांव म्हाकाच हल्क करतलो तुज्या दोळ्या मुखार हांव नीच जातलो तुज्या दोळ्या मुखार हांव नीच जाल्यार व्हडणी म्हज्या सरस्पराच्या दोळ्या मुखार हांव उंच जातलो
पळया न्ही दाविदातावन शिका. आता देवाचे उदाहरण ऐकताना अब्रामातावन शिका, दाविदातावन शिका. बेश्टेच न्ही, फक्त जेरी शिकोवन दिलें तर फक्त जेरीत हांव शिका म्हणना. आमकां सगळ्यांक शिकोवंक मेळटा. देखून आतां फाटी यायच्या दुसऱ्या वचपाक आपल्याक आशा पुताक सयत बाकी दवरिनासता आमा सोमेस्त पासो ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सोवे हेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रावत. ताक आपल्या पुताकच दिला तर ह्या देण्या सोवे उरले आमकां दिनांगे. जेजू मेळ्ळो तर जेजूक तुवें स्विकार केला. जेजू सोवे देवाचें कितें जावन आसा तें सकट. एक फावटी एका रायान आपल्या परचेक आपयलें काय म्हळें काय येया म्हज्या रावळ्याराक येया आनी म्हज्या रावळ्यारांत कितें आसा सगळें तुमी खालें जाय व्हरा तें तुमकां सोडटा. तो दीस मात्र सकाळीं 6 वरां तो सांजे 6 वरां भितर ह्या 12 घंट्यांनी म्हज्या रावळ्यारांत कितें सगळें आसा कितें तुमकां जाय म्हाका विचारनासतना तुमी वरी येता म्हणून. आयलो लोक रायाच्या रावळ्यारांत कितें पुरायना न्ही. चोर ताचे भांगार आसा, रुपयां आसा, मात्रणी मोतयां मात्रणी बरीं बरीं उस्त्रां वयकी सगळें आसा, बरें बरें फर्निचर आसा न्हू. असो लोक हारी हारीनी येवन हें तें आरोवन वेताना एक सोबीत सहली तरणाटी सहली आयली आनी रायाक पळोवन म्हणाली. राय म्हणालो तुका कांय नाका की वस तुका कितें जाय वस वस काण घे वर म्हणटाना ही सहली येता राया सरशी येता. रायाचो हात धरता आनी म्हणटा म्हाका तूं जाय. रायाचो हात धर म्हणटा म्हाका तूं जाय. तेन्ना रायाक कळ्ळें ह्या तरणाट्या अंकवारी सहल्यान म्हाका वेंचला. तक्षण ताणें ऑर्डर दिलें तुमी कितें सगळें एकठांय केलां थंयच सोडा तें सगळें रायाचें. आतां हिचें जालें कित्याक म्हळ्यार राय तिसो जाला देखून जें कितें रायाचें तें सगळें तिचें देखून तुमकां कोणाकच तें आपणूक अधिकार ना म्हणालो राय. कोणाचें जालें त्याच भाशेन हांगा देवाचें उतार कितें म्हणटा जेन्ना तुमी आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सोवे हेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रावत. ताका तुमी स्विकार केला म्हणटाना जेजूक तुमी स्विकार केला म्हणटाना कितें सगळें तुमचें जातलें. जें कितें जेजूचें तें आतां जेजूचें कितें जावन आसा. शांती कोणाची तुमची जातली. मोग कोणाचो तुमचो जातलो. जानवें कोणाची कुरपा कोणाची काकुळत कोणाची उजवाड कोणाचो जिवीत कोणाचें सांगा. सकत कोणाची बळ कोणाचें आत्मो कोणाचो देणी कोणाची ती कोणाचें जातलें. मागीर देखून तूं कितें कर तूं जेजूक तुजो कन्न घे. हर एकल्यान आमी कितें करचें जेजूक देखून हांवें म्हळें जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू ताका तुजो कन्न घे आनी तो तुका ताजो कन्न घेतलो. आनी तुका ताजो कन्न घेताना ताजे कडेन कितें सगळें आसा राजवडकी ताजी पदवी ताजी महिमा ताची मात्र आतां विज्ञ आमकां कळोवन येतलें. आयच्या शुभ वार्तमानांत कितें म्हणून आयका ताजे पयलें वाचून काड. दुसरें वाचा. देवान विंचलेल्या विरोध फिर्याद हाडटलो कोण ती नितीवन म्हूण देवच फैसल दिता. आतां साबार लोक ह्या संवसारांत जेजू विरोध आसा वय मू. पूण ह्या संवसारांत जल्माल्लो कोणी एकलो आसा की तुमकां असो विचारा कोणी एकलो आसा की कित्याक आमी जेजूक द्वेश जे म्हणून एक कारण दिवचो मनीस कोणी एकलो आसा की ह्या संवसारांत. जेजू सो हांवें तुवें आमी मनीस जाल्ले कोणी एकल्यान जेजू ह्या खातीर द्वेश करीत जाय म्हणून सांगचो एक मनीस ह्या संवसारांत कोणी आसा गी. तो जल्मा लागी आनी जल्माता गी म्हळ्यार असो अर्थ कितें तो निर्दोशी तो निष्कळंक तो आईबावेन कातावीन मात न्ही संपूर्ण परमोत्तम. आनी ह्या जेजू विशयान तांकां बरयलां. तर आतां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकां आतां हाका गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकां देवसाराक जेजून कुर्सार मरोंक नाका आसलें जाणात तुमी. देवसाराक जेजून कुर्सार मरोंक नाका आसलें. माथेवास वांजेला वस 16:23 त्याच देवसारान पेद्रू मारिपात कितें म्हळें ऐका हें केदींच तुका गडाना जावं म्हणालो. पेद्रू न्ही पेद्रू मारिपात सैतान ऐका. मॅथ्यू 16:23 तेदवा पेद्रू ताका कुशीन आपोवन देव ते निर्मिना जावं म्हणून तुका ते केदींच घडचें नाका म्हणून बेस्टावंक लागलो. उलयल्लो कोण आतां मुखली वळ ऐका. तितल्यार जेजू पेद्रू तें गोवन म्हणूंक लागलो. गोवन जेजू म्हणालो म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना. कोणाक नाका आसलें जेजून कुर्सार मरचें. पेद्रूक गी कोणाक
आणि जत जेजूस कुर्सार मोरोन रगत वरोन आमच्या पथकां खातीर कुर्साच्या मोरान तो मोरोंक नातलो जाल्यार आ सैतान जिखतो आसलो. ताणें सांगलें आप्रासोसून रगत वारून आप्रासोसून सुटका आमकां दिली पथकां बोगसून आप्रासोसून. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून पळया न्ही ताका बाकी दवरूंक ना. जेजूक बापान बाकी दवरूंक ना. कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां सोडवून दिवचे खातीर सुटका दिवचे खातीर. आनी मानी कितें वाचलें? क्रिस्त जेजू मेलो जीवन जाला देवाच्या उजव्याक बसला. वळ्या आनी कशें सांगता पळय देवाचे उतार. देखून ह्या दिसांनी जावची पुराय ही काल म्हणटात अवतार म्हणटा हे पुरा अवतार. हांगा देवाचे उतार सांगता जेजू मेला जेजू जिवन जाला आनी देवाच्या उजव्याक बसला आणि आमच्या पासत विनंती करता. आणि उजवाक बसला आणि आमच्या पासत विनंती करता. हे दाखोवच्या खातीर आईच्या शुभ वर्तमानात ताणें पयलेंच दाखोवन दिला. पयलेंच ताणें कळीत केलां. जेजूचें रुपांतर म्हळ्यार कितें? हे उतार सत म्हणून रुजू करचे खातीर तो मेला वय तो जिवन जाला मात्र न्ही सर्गा सोडून गेला आनी देवाच्या उजव्याक तो जुवांस वंजला वसवरी 1:18 जुवांस वंजला वसवरी 1:18. कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताचे एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. जेजू खंय आसा? पोंडांत आसा खुर्साचेर उमकाळून आसा ह्या संवसारांत मनीस जावन येणे तेणे भोंवन आसा बापाच्या उजव्याक. मात्र उडवली तें देवाचें उतर काण दिलें बाबान. धर्मताची कृत्या वसवर 7:50 आनी 5 Acts chapter 7:55. पूण स्तेफन पवित्रात्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो. तरी खंय आसा? सर्गाक सोडून तो खंय आसा? देवाच्या उजव्याक देवाच्या महिमेंत उबो आसा. आनी हे सत आज परत सर्गाक सोडून वयच्या पयलेंच आपल्या शिसांक जेजू कळीत करता. आयच्या शुभ वर्तमानांत मार्काचो शुभ वर्तमान आवस्वर 9:2-10 मार्क चॅप्टर 9:2-10. कितें बरयलां? जेजूचें रुपांतर. आतां जेजूचें रुपांतर कसलें रुपांतर? मुखार कितें जावंक आसा जेजू कसो महिमेंत प्रवेश जावंक आसा तें पयलेंच ताणें दाखयलां. तो रुपांतर जालो. आतां रुपांतर जावचें म्हळ्यार थंय फाटीं मागीर आमी वाचता कोरिंथीकांच्या पयल्या पत्रांत वचोन 15 आनी 50 आनी 1 Corinthians chapter 15 and verse 51 सांत पावली म्हणटा कसो जेजू रुपांतर जालो आमी मरची ना आमी रुपांतर जातले म्हणटा. ऐका देखून साबार जाणांक ही सतां कळीत नात. आतां जेचें रुपांतर सारकें तुवें समजल्यार जेजू बरी आमी मरची ना आमी रुपांतर जातले म्हणटा सांत पावल कोरिंथीकांच्या पयल्या पत्रांत वचोन 15:50 आनी 1. आता एक गुट हांव तुमकां सांगता आमी सकट मरची ना कोणूच आमी मरची ना पूण आमी सकट रुपांतर जातले. कोणूच म्हळ्यार ताका सत मानलेल्याचो नास जायना. ताजे एकवटांत आसलेल्याचो नास जायना. ताका सोमी म्हणून स्विकार केल्ल्याचो नास जायना. देखून आमी मरची ना आमी सकट रुपांतर जातले. आतां रुपांतर जावचें म्हळ्यार कितें? आतां फाटी जेजूचें रुपांतर कितें म्हळ्यार समजतना आमी त्याच भाशेन रुपांतर जातले. ऐका 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगराक वरे विंगड सुवातेक आपोवन वन गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. कसो रुपांतर जालो? रुपांतर जाल्ल्या वेळार तो कसो दिसलो? ऐका ताचे आंग वस्तूर इतलें जळजळीत धवे जालें. धवे ह्या विशयान हांवें सबारपट उल्लेख केला फाटीं उगडापणच्या बुकांत वसवर 7:13 आनी 14 ते धवे नेसलेले मालगडे कोण? ऐका धवे नेसलेले मालगड्या विशयान ते एक उल्लेख केला उगडापणच्या बुकांत वसवर 7:13 आनी 14. ते द्वा मालगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारले धवे दगले गाल आसात ते कोण? ते धवे दगले नेसलेले ते कोण? ते खंय थावन आयल्यात? हांवें जाप दिली हांव नेना दनिया तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेच ते कोण? ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात. शेळी कोणती?
पळय हांगा हे रुपांतर जाल्ल्या वेळार जेजू कसो दिसता कितें वाचलें तुवें रुपांतर जालें ताजें आंग वस्तर इतलें जळजळीत धवें की त्या भाशेन तुका आनी म्हाका सोम्याक वळखल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताच्या आमोली रक्तान तो धुवन तुजी पातकां म्हजी पातकां भोगसून आमकां तयार करता ताज्या महिमेंत भागीदार जावंक रुपांतर जावन ताजे सोम्या आसूंक देखून तुजें आनी म्हजें आमचें रुपांतर जातलें उडोल आयकल्या पर्यंत दोवे नासलेले कोण ते त्या शेळयेच्या रक्तान आपले दगले धुवन नितळ केल्लेले आतां हांगा जेजू सांगता आपणाकच कशें तो दाखयता पळया तुमी तशेंच धुवन नितळ जातल्यात जर तर ह्या शेळयेच्या रक्ता वरवीं तुमी धुवन नितळ जाल्यात तर आतां आमकां दुयजें कोणें आमकां दुयजें कोणें उदकान गे संपूर्ण तरान सोरे जेजूच्या रक्तान ताच्या आमोले रक्ता वरवीं आमी धुवन नितळ जायचे पाटी येते पेद्रूचें पयलें पत्र वचपार 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1 verse 18-19 कितें म्हणटा तुमकां सोडयल्लें तुमकां धुल्लें खंयच्याय मोलादीक भांगारान या मोतयानी न्ही पूण आईब बावेन कातावेन शेळयेच्या आमोलीक रक्तान म्हणटा देवाचें उतर आयका तुमच्या पूर्वजतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हण तुमी जाणा आमकां सोडयला तुमी जाणात अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान न्ही वा नासतल्या मालान न्ही खंयच्याय नासतल्या मालान न्ही बगार आईब बावेन आनी कातावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान देखून आमी जेन्ना क्रिस्ताच्या आमोली रक्तान धुवन आमची सर पातकां सांडून ताच्या एकवटांत येता आमचें रुपांतर अशें जातलें कशें आंग वस्तर जळजळीत सगळो जागो परजळीत आंग वस्तर जळजळीत सगळो जागो परजळीत धवें जालें नेसन ताचे दोनकारां प्रासून नितळ धवें जालें नेसन ताचे दोनकारां प्रासून पेद्रू जुवां जाकोबो मेळ्ळो जेजू संगी गेले ते सोलोन पेद्रू जुवां जाकोबो मेळ्ळो जेजू संगी गेले ते सोलोन ताबोर गुड्यार सोडून गेले ते ताबोर गुड्यार सोडून गेले रे ताबोर गुड्यार सोडून गेले ते ताबोर गुड्यार सोडून गेले रे वेता वेता काळोख जाल गोड्या माथ्यार वेता वेता काळोख जालो पावलोय गोड्या थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान थंयस जेजू जालो वेडो घालो कोपान आंग वस्तर जळजळीत सगळो जागो परजळीत आंग वस्तर जळजळीत सगळो जागो परजळीत धवें जालें नेसन ताचे दोनकारां प्रासून नितळ धवें जालें नेसन नितळ जेजू संवसारांत आसतना कित्याक रुपांतर जाता हाजो उद्देश कितें रुपांतर जालो मात्र न्ही मुखार आयका ताचे आंग वस्त्र इतलें जळजळीत धवें जालें की संवसाराच्या खंयच्याय दोणकाराक तशें करूंक असाध्य देखून दोनकारान तुका दुल्यार जायना आनी खंयच्याय सोडाकारान तुका दुल्यारी जायना आमकां तशें कोणूय दोन आमकां आमचें रुपांतर करूंक जायना काल एकलो आसा तुजें म्हणजे आमचें रुपांतर करचो कोण जेजू आनी कशें तुका आनी म्हाका आमकां रुपांतर करता ह्या पातकाच्या कोणान पडलेल्या तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या आमोली रक्तान धुवन आमचे दगले नितळ करून धवे करून आमकां रुपांतर करता आनी आमी रुपांतर जाल्ल्या वेळार उलो आयकलें न्ही धवे नासलेले ते मलगडे देखून रुपांतर जायचें जाल्यार भाव भयणीन दुसरी वाट ना जेजूचें आमोली रगत त्या आमोली रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां धुवन ताणें नितळ करूंक आसा आनी मोइचे आनी एलिया ताचे लागीं उलो नासलेले तांकां दिसलें पळय न्ही रुपांतर जाल्ल्या वेळार कोण रुपांतर जाले आनी तांचे सवय तुजो म्हजो आमचो एकवट सर्गीच्या राजांत रुपांतर जाल्ल्या उपरांत कोण रुपांतर जाल्यात ते विंगड विंगड न्ही आमी सकड कितें सकड धवे नासलेले ते मलगडे वय मू मलगोड गी मलगोडे व्हडलो कसो आमी वाचता उगड्यापांच्या बुकांत वस्वर 7:9 आयका व्हड एकलो कसो जमून तुका पळया न्ही उगड्यापांच्या बुका वस्वर 7:9 हे जाताच कोणायच्या मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोक असो हांवें देखलो देखून भाव भयणीनो हें सारकें जाणा जाया थोडे फावटी हांव तुमकां सांगतना तुमकां समजना रुपांतर जाल्ले आसात आमचे वनी पयलें
आनी रुपांतर जाल्ले ते मालगडे आसात, रुपांतर जाल्ले ते आंजा सारके आसात, रुपांतर जाल्ले ते कितें म्हणटात लोकांचो जमोंत आसा म्हणटा देवाचे उतार. देखून खाली थंय सांगूना तूं क्रिस्तांव या कातोलीक या न्यू लायफाचे या बॉर्न अगेन या बिलिवर्स या ते म्हणून सांगूना. शेळयेच्या रक्तांत धुवन नितळ जाल्ले हें गरजेचें. शेळयेच्या रक्तान धुवन नितळ जाल्ले. देखून हांगा पळय रुपांतर जाल्ले जेजूस हांवें रुपांतर जाल्लो मोइजे उलयता, रुपांतर जाल्लो एलिया उलयता. तांचें रुपांतर पयलें जालां गी ना गी नाजाल्यार कशें येवचें ताणें उलोवंक. हांचे कडेन उलयते आसले कोणा कडेन? पेद्रू कडेन, जाकोबा कडेन आनी जुआंव कडेन कुंपाद्र म्हणून. कशें आसात रे म्हणून विचारते आसले. ना हांगा देवाचें उतर सांगता जेजू मोइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. कोणा कडेन? तरी आमकां सरकार उलोवंक आसा, आमकां गायन करूंक आसा, स्तुती करूंक आसा, वडवीक उलोवंक आसा. गपचूप न्ही, थंय शांत समाधान संतोष. मेमू बेंबेरांत ना सरगार हजार कोंत दुखुना देवा मुख लज तुका भोगची ना थंय सर्व उजी पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या. समजून घेया. मोइजे आनी एलिया ताचे कडेन उलोवन आसतना एका कुपान ताका वेडो गेलो. तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो. सॉरी पयलें तें आयकुया. पेद्रू न्हू कितें म्हळें? मेस्त्री आमी हांगाच आसलेलें बरें. पळय न्ही हाजी आशा. जेजूक वळखल्या उपरांत, जेजूक रुपांतर जाल्लो पळयल्या उपरांत पेद्रू कितें म्हणटा? पाटी संवसाराक वेचें, सकला वेचें, माश्टे धरूंक वेचें, कांयच हांगास. रुपांतर म्हळ्यार ह्या रुपांतराक तुमकां तुमी तयार करीत जाल्यार संवसारांतल्यान पयस रावा. कशें अब्रामान इसाकाक व्हेलो खंयच्या दोंगरार? मोरिया दोंगरार. हांगा जेजू ताकाच तेका शिसा सांगता व्हरता ताबोर दोंगरार. म्हणजे विंगड करता ताकाच खंय तावन? आतां ताबोर दोंगरार कितें हें आसा तें घर आसा, पब आसा, बार एंड रेस्टॉरंट आसा, हॉटेल म्हणी आसा. ना गे सुरेश गाडांग म्हणी आसा ना न्ही तळट्या माडासून. तुमी आसतात भावाक न्हीस पियेतना तो उडास आयलो तुमकां बोशा. ताणें उडास काडलो बरो जालो. पूण आमकां दोंगर सतना उडास जे दोंगरांतून सकला तें दिसतात. जेजू की सैतानान खंय आपोवन व्हेलो? उबा दोंगरार आपोवन व्हेलो. आनी कितें म्हळें? लुका सवंजेला 4:5 आनी 6 सगळीं राष्ट्रां दाखयली म्हणटा. आयका. उपरांत देवसरान ताका वयर उबान व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर राज्यां दाखोवन देवसा तुका वयर उबार व्हरता संवसार दाखोवंक. जेजू तुका दोंगरार आपोवन व्हरता सर्ग दाखोवंक. जेजू तुका दोंगरार व्हरता सिनाय पर्वतार. मोइजे केलें कित्याक? सरस्परान मोइजे कित्याक व्हेलें? संवसार दाखोवंक की सर्ग दाखोवंक? तशेंच ताबोर गुड्यार जेजून जाकोबाक जुआंवक आनी कोणाक? पेद्रूक व्हेलो. कित्याक? संवसार दाखोवंक न्ही. देखून हांवें सांगलें तुमकां कशें त्याग म्हळ्यार असो भाव भयणीनो. देखून हांवें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावलां हांव तुजे सरशे पावलां हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका. ओ त्याग अब्रामान केल्लो त्याग, बापा सरस्परान केल्लो त्याग आनी त्या वरवीं त्या त्यागा वरवीं आज तुका आनी आमकां बसलां कितें? सर्गीचें राज. ओ त्याग नासतना जायना. देखून जेजू म्हळें आपणाकच आपल्या वास्तवळ लुका सवंजेल आनी अवस्वर 14:25 लूक 14:25 व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान येतलो. पूण जेजू कितें म्हणटा? सगळ्यांक बायलेक भुरग्यांक पळय आयका नाजाल्यार तुमकां समजना. एक दीस लोकांचे व्हड जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले. तवळ पाटी घुंवन तांकां तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवयक बापायक बायलेक भुरग्यांक भावांक भयण्यांक आनी आपणाकच त्याग करिना तर ताच्यान म्हजो शीत जावंक नसो. त्याग मोइजेन कोण्याने अब्रामान केलो तो त्याग. सगळींच्या बापान केलो तो त्याग. आपल्या एकल्याच पुताक सैतान बाकी दवरलो ना.
आमी सक्कळ बाकी दवरता हांव त्या केल्या शिवाय तुजे म्हणजे आमचें रुपांतर जायना भाव भयणीनो देखून फाटी यायच्या शुभ वर्तमानाक पेद्रू म्हणटा मेस्त्री आमी हांगाच आसलेले बरें पळय ताका फाटी वचों नाका संवसाराक हांगाच आसचें बरें आमी 3 तांबू बांदया एक तुका एक मोयचेक आनी एक एलियाक कितें म्हणचें म्हूण ताकाच कळोंक ना कितें उलयता ताकाच कळोंक ना ताका संवसार दिसना ताका देवाची महिमा दिसता रुपांतर जाल्लो जेजू दिसता तें पळयलें आपण हांगाच रावया ही परिस्थिती वो परिसर अबावो कितल्याक बरें संवसाराक सरी करूंक जायना हांगाच रावया आनी तेच ना म्हणटा हांगा रावंक तुमकां आपोवन हाडूंक ना एका कोपान तितल्यार एका कुपान तांचेर दांपण घालें मागीर दोंगरार वचून रावंक तुका ना उडोवले ताळो आयकलो अब्रामाक अब्राहम अब्राहम तुज्या पुताचेर सुरी हात उबार नाका हांगा एक ताळो आयकता कितें म्हणून कुपातावन एक ताळो आयकलो हो म्हजो मोगा ह्या रुपांतरांत तुमकां बगीदार जायचे तर ह्या महिमेंत तुमी बगीदार जायचे तर सर्गीच्या राजांत तुमी प्रवेश जायचे तर हो ताळो म्हणटा हो म्हजो मोगा म्हजो पोत ताका तुमी मोगाचो पोत ताका तुमी आयका कोणाक आयक तूं बापाक आयक ताच्या पोताक आयका तुमी देवा बापा सर्गेंत हांव तो उलयला आयक तूं बापाक आयक ताच्या पोता आयका तुमी देवा बाप आज बाप उलयला कोणाक आमी आयकाचे रुपांतर जायचे तर सर्गीच्या राजांत तुमी रिगाचे तर त्या महिमेंत आमी बगीदार जायचे तर आनी देवान तुजेर म्हजेर आमचेर संपूर्ण आशिर्वाद घालीचे तर आज आयका जे आमी जेजूक आनी ताजे उतर सत म्हणून मानून घेवचें मात्र न्ही संपूर्ण तरान जें कितें देवाक मानवाता तें आमी जिवीत जिवच्या खातीर आज देवाचें उतर तुका म्हाका आमकां ताणें दिला वो त्याग वो सॅक्रिफायस हें बलिदान करूंक आमकां आमी खालती करया मात्र न्ही देवाच्या उतरांक आमी खालती मान घाल देव कितें खुशी व्हरता तें करूंक आमी केन्नाच फाटीं सरचें न्ही देखून देवाक मान वता तें जिवीत जिवंक तसो देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक ती कृपा दिवं म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.